हरगां तुका सुमिया जिजू होगळप तुका सुमिया जिजू महिमा तुका सुमिया जिजू देव बापाक जावं अर्गां जिजू क्रिस्तक जावं अर्गां पवित्र आत्म्याक जावं अर्गां महिमा स्तुती हरदान म्हजें नांव मोंती तो वेळ म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां कित्याक म्हळ्यार म्हाका धैर्य मस्त उणें हांव मस्त म्हाका धैर्य उणें हांव हांगासर योग्य न्हय रावूंक कित्याक देवान आज म्हाका धैर्य दिलां वयर येवन केन्नाय उलोवची मनीस न्हय पूण आज म्हाका पवित्र आत्म्यान धैर्य दिलां बळ दिलां कृपा दिल्या ताचे सक्तेन हांव हांगा रावल्या वडवीक उलोवंक सोदता तो सोमयाची वडवीक उलोवंक म्हळें पूण म्हजी वडवीक उलोवंक हांगासर हांव उबें रावूंक ना सोमयाची वडवीक उलोवंक 2014 म्हाका देवाची वळख जाली जेजूच्या गांवांतच थंयसर हांव देवाचें उतार बऱ्या तरेन हांवें पयिल्लें मागलें देवा कडेन एकच कांयच आशेवंक नातली थंय मस्त कश्ट आयले तरी पूण हांव कितेंच आशेवंक ना जेजू कडेन एकच मागलें दिंबयेर पडोन दुसऱ्या मुखांतर एक म्हज्या भयणी मुखांतर एक जेजूची क्रिस्ताची वळख जाल्ल्या भयणी मुखांतर म्हाका वळख जाली ल्हानपण आमी देवाचें उतार वाचून आसा तरी पूण देवाच्या उतरांची कांयच वळख ना कितेंच हांव नेना हांवें सांगलें ताका हांव क्रिस्तांवच म्हाका पुरा गोत्ता आसा तें म्हणालें मोगान म्हाका ताणें समजयलें आमची कोणूच तशी मोगान समजोवची कोणूच आसची ना पूण तें देवाचें भुरगें जाल्ल्यान ताणें बरें करून म्हाका समजयलें आनी 1 म्हयनो म्हजे खातीर हात धरून रडोवन ताणें मागलें आनी ताणें म्हाका खांब पावयलें ताच्या उपरांत हांवें तें बरें देवान म्हाका मस्त म्हज्या जिवितांत ती सांगूंक असाध्य देवान तितलें म्हज्या जिवितांत अद्भुतां विचित्रां पुरा केल्यांत तरी पूण हांव गांवाक आयल्या उपरांत देवात हांव मस्त फाटीं सरलें कित्याक म्हळ्यार हांव मात्र एकलीं जेजूक वळखून हांव जियेलीं पवित्र आत्म्या वळखून हांव जियेली आनी घरा आयल्या उपरांत सगळ्यांनी म्हाका इन्कार केलें मस्त म्हळ्यार मस्त तूं तिशीन गेलाय तूं नमाण मरये म्हणनाय तूं कित्याक नमाण मरये पूण पवित्र आत्म्यान मागतना केन्नाय मोदें नमाण मरये हाडूंक जायना म्हळ्यार कोणाकच अर्थ जायना सगळ्यांक खबरो गेल्यो धुवांक म्हज्या सासू मायन पुरो खबरो केलो हें पुरा तिशीन गेलां हें आमच्या कुशीक ना म्हणून पूण जेजूच्या कुशीक हांव आसली कोणाकच कळीत ना अजून पर्यंत खबर ना जेजूक मात्र म्हज्या एकल्याक खबर आसा हांव ताच्या सांगात आसा हांव ताच्या सांगात जियेता म्हूण ताका कळीत आसा जेजून हायिन्न वेळार म्हाका सोड आनी सोड गुंडायंत जानवाय जोडूंक हांगासर म्हाका ताणें साडलें हें म्हजें योजन न्हय हें ताचें योजन जावन आसा तशें जावन ताणें हांगासर हाडलां आनी ताका ताणें म्हाका संवसारी बापय मारता आसतना सर्गीचो बापय मारता म्हणून ताचे उतार सांगता वय सर्गीच्या बापान म्हाका हर एक पाटी मार दिवन तो म्हाका फाटीं आनयता कित्याक हांव संवसार म्हजी कुटुंबाची पुरो संवसारी सांगता जियेत आसतना हांव तांच्या फाटल्यानंत वचोन आसता साबार पाटी देव म्हाका मारता आनी हांव ताचे सांगता ताचे तो मस्त पयस सरता आनी तो म्हाका हांगासर हाडलें ताणें आनी हांव देवाच्या उतरांत घट जाली गूंड आनी गूंड अर्थ म्हाका देवाच्या उतरांचो समजलो सत कितें नीत कितें सैतान कितें देव कितें म्हणचे सगळें म्हाका हांगा अर्थ कर सांगलें आनी म्हजी कितलो तेंप तावन हांव पिडेन आसली एलर्जी आसली म्हजे थंय 3-4 डॉक्टरांचें म्हाका वखद जालें पूण हांगा देवान म्हाका संपूर्ण एलर्जीन तावन गूण केलां आनी म्हजो भावार्थ घट केला जेजू सांगता जियोंक म्हाका ताणें म्हाका वाट दाखयल्या हे तशेंच आनी म्हजे पांय दुखी आसा तुमी म्हजे पासत मागा ती जेजू म्हाका संपूर्ण गूण करता म्हणून म्हाका भरवोसो आसा कित्याक हांव ताचेर पात येवन जियोवची मनीस आनी मुखार देवाक हांवें भास दिली हांव तुजे सांगता जियेतली म्हणून देवा बापाक जावं हरगां होगलापू सोम्या तुकाच एकल्याक मान महिमा स्तुती हरदान बापा तुजे विना आमी कितेंच करूंक सकानाय म्हळाय जेजू तुका जावं हरगां होगलापू मान महिमा हरदान हरगां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू आमेन आमेन आमेन.